तियात्राची नोखेत्रां हे सिरिजान तुमकां परत येवकार. म्हजें नांव जावन आहा साव्यो, म्हजे वांगडा आहा बॅम्बिनो आनी आमचे वांगडा आहा अवितो पीरिस दोमिनेझीस. तो एक जावन आहा तियात्रिस्ट, कांतोरिस्ट आनी बरो कॉम्पेर. गोलो संवसार आनी आमी ताचे दोनी फकत आमी सुर्याचे पयले लेगीन पळोवपाचो अधिकार लेगीत काडून घेतलो हांव. आया जे मेरेन तुम्ही अशे आडवे पडटले आनी आमी अशे ते मेरेन तुम्ही आमची गुलामगिरी करपाची. पडला संवसार कितलो गोल गोल संवसार आनी गोवात गोवात मजाच पांया कडेन येता आनी हांव ताचेर तुका ऑल्ड येवकार अवित बाब. बॅम्बिनो पळय काय बरो दिसता तो ही इज लायक अ जेंटल जायंट न्हू. हय जेंटल जायंट पूण तूं मोठ्या भाशेन हांव सांगूंक सोदतालो की अवित इज अ पॉझिटिव्ह पर्सन विथ अवॉर्ड्स इन नेगेटिव्ह रोल. अवित येवकार तुका आमगे कार्यावळीन. देव बरें करूं साव्यो बाब आनीक बॅम्बिनो. पयलेच पावट ह्या दूरदर्शनाच्या स्टुडियोंत येवपाक आनीक ही म्हजी मुलाखत तुमकां दिवपाक हें म्हजें भाग्य अशें हांव समजता. बॅम्बिनो तेगे मरे लेटस्ट प्रोडक्शन आसलें ते थोडे म्हयने जाले. जागरणाची रात पूण चोयल्यार तो सदां फ्रेश दिसता. सारको फ्रेश जाता तेका विचारूंक पडटलें. सो अवित आमकां तूं सांग न्हू तुगे हे पाटी तुजे कॉम्पिटिशनांत तुमचो तियात्र आसलो तो तुका अवॉर्ड मेळ्ळो बेस्ट एक्टर इन नेगेटिव्ह रोल. हय हे पावटी 50वें अखिल गोंय तियात्र स्पर्धा जी वर्सान वर्स कला अकादेमी घडोवन हाडटा आनी हे पावटी आमकां एक संदी मेळ्ळी आमचो तियात्र ए ग्रुपांत सादर करपाक. कशें आसता ए ग्रुपांत पावतलो जाल्यार पयलो बी ग्रूप आसता थंयसर क्वॉलिफाय जावन तुवें ए ग्रुपांत वचपाचें. गेल्ले पावटी आमकां बी ग्रुपांत पयलो इनाम फावो जाल्लो. तियात्राचें नांव वार मार्कुस बाब गोन्साल्वीस हाणें हो बरोवन दिग्दर्शीत केल्लो. आनी हे पावटी जागरणाची रात दोनूय तियात्रांत हांवें नेगेटीव रोल केलेले आनी दोनूय पावटी म्हाका पयलो इनाम नेगेटीव रोलाक फावो जाला. सो तुका जायत प्रॅक्टीस बी करपा पडला आसतली नेगेटीव रोलाक. कित्याक सारको पॉझिटिव्ह पर्सन दिसत ना रे. हय चडशे हांवें आयज पासून तियात्रांत रोल केल्यात ते नेगेटीव. हांव नाका कित्याक डायरेक्टर बरयनार तशें म्हाका रोल दितात ते आनीक म्हाका आवडटात ते रोल करपाक. जो मार्कुस बाबान तियात्र बरयलेलो जागरणाची रात म्हणल्यार जागोर. आमच्या गोंया भितर आदीं जागोर जाताले मांड आसताले ते आतां मांड नोपयत जायत गेल्यात. ताचेर आदारीत तो तियात्र आसलेलो आनीक म्हाका एक भाटकाराचो रोल ताणें दिल्लो. आदल्या लोकांनी मूळ गोंयकारांनी हें गोंय वसयलें पूण आयज पासून ते आपल्या हक्का खातीर झगडटात आनीक तांचेर कशें आक्रमण करतात तांकां कशें दामून दवरतात ह्या साद्या लोकांक हें ह्या तियात्रांत आमी बेस बरें दाखयलेलें. आनी म्हाका हो भाटकाराचो रोल आडवेच तरेचो म्हणजे पयलेच फावट एक चॅलेंजींग रोल कसो तो हांवें घेतलेलो. कारण म्हजें उलोवप दुसरे भाशेन आसतालें, म्हजी स्टायल चलपाची न्हेसप म्हणजे 1970s तो काळ. ड्रेसींग बेल बॉटम पॅन्ट व्हडली कॉलर तशें.
माझ्या माथ्यार बसचे पयलीं तुमचो नाश करून उडयना जाल्यार हांवूच तो जायतो. तोंड सांबाळून कारण गोल गोल संवसार आनी वत वत म्हज्या पांया पडून येता आनी हांव ताचेर. होय आमचेर राज चलयता तुमी. तें बेलपोटम पॅन्ट खंयचे टेलरान शिवले रे तुजें सारकें म्हणजे बरो आदलो टेलर मेळ्ळो की तुका? ना मॉडर्न तो म्हजो इश्ट चार्ली टेलर्स मारगांव. तो हांव कितें सांगता तितलें तो कोत्ता. ताका फकत फोटो दाखयल्यार पुरो. आनी ताचें कॉपरेशन आसता म्हाका लास्ट मिनटाक पासून तो करून दिता. कारण एक सिनीक एक पॅन्ट एक शर्ट आसता म्हणटकीर जायतें जाता तें. रोल जो तुवें केल्लो ताका तुका प्रॅक्टीस बी करपा तुका खूंय इन्स्पिरेशन कोणाक पळोवन कितें तयारी कशी केल्ली? तयारी म्हणल्यार हांव नको म्हज्यांत हें नॅगेटिविटी कशी तांकां दिसता ती. ताणें हो रोल म्हाका स्पेशली बरयलोलो आनी सांगलेलें हो रोल अमके भाशेन जावंक जाय. उलोवप जीब अशी पत्ती धरून हांव उलयतालो. कपिल शर्माच्या शोवांत एक आर्टिस्ट आहा ताचो एक कॅरेक्टर हांवें पळयलोलो आनी तो कितें उलयता ताचेर मातशें नदर धरून स्टायल तसली ना पूण उलोवपाची स्टायल. आनी हे तियात्रान म्हणजे काणी आदली म्हणजे सेट 1970s तो सेट बी करपाक कितलो टायम लागलो? कोणें केलो? खूब काळ लागलो. आमचोच रोमियो कुलासो म्हण ताणें तो सेट ताका ताणें फूल आयडिया दिल्ली मार्कुसान आनी ते प्रमाणे ताणें तो सेट डिझायन केलो. फाटल्या वर्साकूय तुका प्रायज मेळ्ळो, इनाम मेळ्ळलो हय फॉर द सेम रोल. सो ताजे बद्दल आमकां कितें सांग? फाटल्या वर्साक हुंवार बी ग्रुपांत तेन्ना म्हाका सरपंचाचो रोल दिल्लो, नॅगेटीव रोल. आनी तो एक नदीचेर आटापलेलो. आमी आतां एक नदीचेर न्हंयचेर कशें आक्रमण कोत्तात, एन्क्रोच कोत्तात, रिलेटेड टू लेडी वस्तोरेचेर कशें आक्रमण जाता, रेप जाता ताका आनी ताका रिलेट करून हो तियात्र बरयलोलो. तो रोल लोकांक आवडलेलो आनी म्हाका थंयसरूय पयलो इनाम मेळ्ळो. बरें बरें तेगेलें न्हू. सो म्हणजे आतां भाटकार उणें जाल्या पूण ही हॅज डन दॅट रोल आनी सरपंच जायते आहाय तोय रोल केला. सो आतां अवीत बाब आतां तुवें 2 नॅगेटीव रोल केले म्हणजे आतां नेक्स्ट इयर कितें पॉझिटीव कितें? तो म्हणटालो नॅगेटीव आसतलो म्हण. ओके. सो तुका पॉझिटीव बी कोणा जाय जाल्यार मागीर आमकां करूंक पडटा तुवें? ना म्हाका दिल्यार हांवूय करतलो. आर्टिस्ट म्हणटकूच फ्लेक्सिबिलिटी आसूंकूच जाय. इवन कॉमेडी पासून दिलो जाल्यार हांव ट्राय करतलो. म्हणजे तूं खंयचो रोल घेवपाक केन्ना भिना? ना. हय हय तुका उमेद आहा खंयच्या रोलाक? पूण तुका आतां भुरगेपणान थोडी क्वेश्चन तुका म्हणजे एक्टिंगाचें बी कितें आसलें? घरान कोण आसलो एक्टर? तुगे पाय आसलो न्हू तियात्रिस्ट? हय म्हजो पाय एक तियात्रिस्ट. ते आदीं गांवांत तियात्र करपी. आमचे परबे सुमयार वर्सान वर्स तियात्र करपी. मागीर नातालांचे परबेक, पास्कांचे परबेक. मागीर ताणें 2 स्वताचे तियात्र बरयल्यात, इन्स्पेक्टर आनी सोपूत बुजलो. खंयच्या वर्सा आतां? हांव जावचे आदीं ते. आनी तेन्ना गांवांनी तियात्र जातालेच आनी दुसऱ्यांचे तियात्र ताणें डायरेक्ट केल्यात. ते उपरांत तो प्रोफेशनल माचेर चडलो. थंयसरूय ताणें जायते तियात्र तो नेसला जशे परी लिगोरी फेर्नांदीस, CD सिल्वा. मागीर आमचो मिनेनो दे बांदार ताचो एक तियात्र केला, फादर ए बोनामिस. अशे जायते तियात्र केल्यात. मागीर भलायकेक लागून ताणें मातशें तो फाटीं रावलो. पूण जाणा मरे तेका पांय पासून पुरस्कार मेळ्ळो न्हू? हय गोंय सरकाराच्या कला आनी संस्कृतीक खात्यान ताच्या वावराक मान दिवन ताका कला गौरव हो पुरस्कार भेटयलेलो. तेच परी तियात्र अकॅडमीचो लायफ टायम अचिव्हमेंट एवॉर्ड. तेच परी ते आदीं ताका कला अकॅडमीनी ताचो सत्कार केल्लो. सो बॅक टू बॅक फादर सन डुओ तुमकां दोगांयकूय पुरस्कार मेळोन तुमी एक रिकॉर्ड कसो केला. तुजे भुरगेपणांत तुका तो पयलोच फावट तुका तो डिझायर केन्ना कसो येयलो? आमची सुरवात अशी जाली की आमी पयलें कोयरांत जावं आमचें नव्याना जातात तेन्ना साल्वीक कांतार करून थंयसर आमची सुरवात जाली. मागीर आमच्या गांवांत नातालांच्या सुमयार सिंगींग कॉम्पिटिशन जातालें तेन्ना हांव भाग घेतालो. फर्स्ट सेकंड प्लेस म्हाका मेवताली हांव ल्हान आसतना. मागीर भायरूय गेलो जाल्यार इनामां मेवल्यांत. तियात्रांत अशें
हांव पयलो नासलो फकत म्हाका उगडास आसा SSC आसतना हांवें एका नाटकुल्यांत भाग घेतलेलो इस्कॉलान थिंगा कसलो रोल केलो ते नाटकुल्ली म्हणल्यार तो हिंदू रोल केलेलो तेन्ना पूण तूं तुज्या बापाच्या बरोबर तियात्रा बी वता असो तो होय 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 तेन्ना आमी विद्यानिकेतन हॉल मारगांव थंयसर आमी जायते तियात्र पळयताले ताचें एक्टींग हांवें पळयलां आनी दुसऱ्यांचेय तियात्र पळोवंक तो आमकां वतालो पूण तेन्ना तितलें तें आमच्या मनांत आसोंक ना जशें आमी तियात्रीस्ट जातले सिंगींग सायड ओके आमी ल्हानपणीचतान कोयरांत कांतार करपी हय मागीर 1990 वर्साक 1990 वर्साक आमच्या स्वताचो आमी एक कोयर ग्रूप स्थापन केलो म्हजो भाव आर्मस्ट्रॉंग आजच्या फुडारपणा खाल त्या वेळार अशीं गांवांनी क्रिसमसाच्या सुमार कॅरल सिंगींग कॉम्पिटिशन जातालीं थंयसर आमी भाग घेताले काल एकेडमी कॅरल सिंगींग जातालें कॉम्पिटिशन 94, 95, 96 ह्या वर्साक सेगीत 3 वर्सां आमकां पयलो इनाम फावो जाल्लो हॅट्रिक होय ते उपरांत काल एकेडमीन परत हिम सिंगींग कॉम्पिटिशन घडोवन हाडलें तेन्ना सुमार 22-23 वर्सांनी परत आमकां पयलो इनाम फावो जाल्लो सो आमी सिंगींगाक आसले फादर जुझे आंतोन दाकोस्ता आमच्या नावेलींचे इगोर्जेन पाद विगार कसो वावुरतालो तेन्ना ताची येवजण जाली एक तियात्र करपाक धर्मीक तियात्र ऑपेरा असो तो जेजू सोडवणार थंयसर आमी फकत कांतारां गायलेलीं कांतारां इन द सेन्स ती ग्रूप सिंगींग कशें तें एक सीन जाली एक कांतार आसतालें आनी ती मागीर कंटिन्यू ताच्या 3 तियात्रांनी आमी अशें सिंगींग केलां ते उपरांत जायत्या वर्सांनी लेनॉय गोमेंडीस हाणें एक धर्मीक तियात्र कॉरेजमाच्या काळांत करूंक येवजिलें म्हजो बरो इश्ट तो म्हणूंक लागलो आमी एक तियात्र करुया बऱ्यो सीन्स ना हांवें म्हणलें करुया तुका एक रोल दवरला म्हणपाक लागलो हांवें म्हणलें रोल हांव एक सोलो म्हणटा आनीक भितर मागीर तुजें कितें सीन्स आहाय सेटिंग आहा तें आमी आमचो एक ग्रुपूच आसलो 4-5 जाणांचो हांव तुजें तें हँडल करता ना म्हणपाक लागलो हांवें तुका एक रोल दवरला बरो रोल ल्हान पूण बरो शॉर्ट एंड स्वीट कसलो लुसिफेराचो म्हणूंक लागलो मातशें घुसपागोंदळ कसो जालो मनांत पयलें मनांत आयलें हांव लुसिफेरो देंवचार दिसता मागीर तो म्हणूंक लागलो देंवचार म्हणल्यार हँडसम आसूंक जाय तुजे भाशेन आनीक कन्फ्यूज मरे आतां हांव हँडसम दिसता हो देंवचार दिसता हो प्रश्न मागीर म्हणलें हांव म्हज्या तागीर जावचो ना हांवें केन्नाच करूंक नासलो रोल मागीर ओके म्हणूंक लागलो तो आनी ताणें आनी एक कोणाक हाडलो दुसऱ्या एक्टराक ते आर्टिस्टाक घेवन ताणें प्रॅक्टिसो केल्यो सडनली थोडे दीस तियात्र रिलीज जावचो आसा म्हणल्यार त्या भुरग्याक एक्सिडंट जालो आनीक ताच्यान तो रोल करूंक ताका फ्रॅक्चर कितें जालें म्हाका उगडास ना लेनॉय म्हणूंक लागलो हें आतां तुजेर पडलें हांवें म्हणलें बरें आसा हें आव्हान हांव घेतलो चॅलेंज घेतली रोल केलो आनीक लोकांक तो आवडलो आयज पासून ते म्हजे भुमिकेचे लोक उगडास करतात कितें तो संवसारान वचोन आमी सगळ्यांक सांगुया देवूच ना मूर्ख तूं मूर्ख अरे होय कशें सांगल्या ते कितें आमचे सोप मानतले देवचार आपल्या नाट्टा म्हणून तांकां तावे जातले आनी आमकां अदीक मुश्कील जातलें तांकां परत तालमीत घालूंक आनी कितें उपाय आसा जाल्यार बेगीन सुचोवया आमी अशें करुया आमी दादागिरी करून ताका भेटडावया धमकी दिवन विरोध उत्पन्न करून आमी ताका फोर्सान पटकन घालुया वय पटकन घालुया ओय ही मांडणी बरीशी दिसता ना ही दादागिरी विराम फोर्स चड तेंप लागना ताकदात नसले उपाय करात कारण वेळ आमकां सांगात दिना रोल करून तियात्र सोंपल्या उपरांत लोक ल्हान भुरग्यांक घेवन भितर येतालो म्हाका दाखोवपाक आमच्याच गांवचे एकल्या भुरग्यां सांगतालें आपले धाकटी भयण जे ना जाल्यार मामा तुजें नांव काडटा म्हणून राव रे हुंचें नांव काडटालें लुसिफर म्हणटालें काय आवीत म्हणटालें हांवें ते उपरांत आनीक ताचे सगळे म्हणल्यार 4 तियात्र हांवें तातूंत ल्हान तरी एक भुमिका केल्या
फ्रॉम अ रिहर्सल्स पॉयंट ऑफ व्यू तुमचे हे प्रॅक्टीस करपाची हाव हॅव थिंग्स चेंज आतां तियात्रान. कॉम्पिटिशन तियात्र म्हणल्यार तांचें लेवल एक वेगळेंच आसता. तूं कॉम्पिटिशनाक वयता म्हणटकूच तुजी तयारी ते भाशेन जावंक जाय डायरेक्शन वायज. आतां हांवें फाटल्या 4 वर्सांनी कॉम्पिटिशन तियात्र केल्यात सगळे. हांवें सांगलां ते भाशेन नेगेटीव रोल. आनी हे 2 तियात्रान लास्ट तियात्र जो आसलो सुमार 3 म्हयन्यांची तयारी. डिटेलिंग आसता तें डायरेक्शन स्टेप तुका मुवमेंट हूंय आसूंक जाय. हे भाशेन जायते त्रास पडटात आनी ते भाशेन केल्यारच तुमकां तो फोड मेळटा आनी आमकां मेळ्ळा. पूण एक्सपिरियन्स कसो आसता तुमकां एज अ कॉम्पिटिशनान भाग घेवपाक बी? आमची आवड ती. सुरवातेक तान आमी कॉम्पिटिशनांतूच आयलेले जावं कॅरल सिंगींग, मागीर मांडो ग्रुपांत आसताले आमी. कुडतोरींची साडकां, विक्टर दाकोस्ताचो मांडो ट्रुपांत आमकां पयलें इनाम फावो जाल्लें. ते चॅलेंजीस घेवपाक म्हाका जाल्यार आवडटात. आनी कितें आसता कॉम्पिटिशनाचें तियात्र म्हणल्यार ते सारकी स्क्रिप्ट फॉलो करची पडटा. तोंडाक येता तें उलयलें अशें जायना, कित्याक ती स्क्रिप्ट आमी पयलीं सबमीट केल्ली आसता. ताका लागून चड प्रॅक्टीस जाय पडटा. सॅक्रिफायस आसतात ते. 7:30 आमी प्रॅक्टीस मारतात आनी मागीर लागीं पावता पावता ती मागीर मोद्यांनीर पावता प्रॅक्टीस करून करून. कितें दिसता तुमकां 3 म्हयने रिहर्सल करून सॅक्रिफायस करून द फायनल प्रोडक्ट जातकच? एकदम बरें दिसता. सुरवातेक भिरांत आसताच. कॉम्पिटिशन म्हणल्यार मातशें कांपेरो येता, पूण वयता तें मागीर देवाच्या आदारान. तियात्र काबार जाल्या उपरांत जेन्ना ऑडियन्स स्टेजीर येता, स्पेशली तुका सांगपाक तुवें बरो रोल केला तेन्ना तुज्या कुशलकायेक आनीक शिमानी मेर आसना. इतले त्रास काडले ताचो फोड मेळ्ळो इतलेंच पुरो आमकां. आनी अपार्ट फ्रॉम तियात्र अभी तूं एज अ कंपेर एज एन MC पासून आसतालो न्हू? म्हाका दिसता केन्ना 2009 सावन सुरू केलें आसतलें तुवें? हय, जालें कितें आमच्या गांवांत क्रिसमस वीक प्रोग्राम जातालो की वीकभर. मायकाचेर उलोवपाक मेळ्ळ्यार आमची उमेद ती. म्हाका स्पोर्ट्सान तितलो इंट्रस्ट ना, पूण मायकाचेर उलोवपाक मेळटा म्हणून हांव गेमीच पळोवपाक वयतालो. आमच्या गांवांत टोर्नामेंट जाता तेन्ना मागीर हे आमी मोटराचेर भोंवन अनाउन्समेंट मारताले आदीं तियात्राचे. चोत्राई ती उमेद ते वेळार. आग्नेलो बोरी हो आमच्या गांवांत आमचो एक दिसाक आमचो म्युजिकल शो आसतालो आनी तेन्ना ताका आमी कंपेर म्हणून करताले, कित्याक म्हाका तो सारको आवडटालो. ताची कोंकणी, तेची स्टायल. आदीं कितें जातालें कंपेरिंगाक तितलें म्हत्व दिनासलें. आतां तुमचे मुखार येतलो मागीर त्या कांताराचेर उलोवपाक लागले, त्या आर्टिस्टाक कसो इंट्रोड्यूस करचो. आनी हांवें ताका पळयलो आनी आमच्या गांवांत हाडलो. 2-3 वर्सां केलीं ताणें हें कंपेरींग आमचो शो. मागीर कोणूच मेळना. जायते जाणांक आमी विचारलें. लास्टाक आमचेच मदले कॉमेडीचे वांगडी आमचे म्हण तूं ट्राय कर म्हण जातलें ट्राय केली. हांव ताका म्हजो गुरू कसो मानता आग्नेलो बोरी. आयज पासून कितें विचारूंक जाय, अमकें उतर जाय म्हाका जाल्यार हांव ताका फोन करून विचारता आनीक तो फुडें क्वेश्चन सांगता. मागीर थंयसर हांवें ते क्रिसमस टायमाक एक कंपेरींग केल्लें तें आमच्या शोवाक. थंयसर एकलो कोण कुंकोडेचो भुरगो आसलो, तो तांच्या कुंकोडी युनियनाचो सेक्रेटरी त्या वेळार प्रकाश देसाय म्हण. ताका म्हजें कंपेरींग आवडलें. तो म्हणूंक लागलो आमच्या कुंकोडेक शो आसा तो तुवें करपाक जाय. हांवें म्हणलें हांव सगलें सेटींग करून तुमकां दिता आर्टिस्ट आनी कितें, पूण कंपेरींग हांव तुका आनी कोण ना तूंच जाय म्हणपाक लागलो. आनी पयलो आमच्या गांवच्या भायर शो हांवें कुंकोडी केल्लो आनी ती यात्रा आयज पासून चालूच आसा. हांवें जायते आख्खे गोंयभर अशे शो केल्यात, म्युजिकल शो जावं लेनोय गोमेंडिसाचे, आमचे YMCT एंटरटेनमेंट तेलावली, मागीर लॉरी ट्रावासो, नॉर्मन कार्दोजो, अशे आनीक जायते. आनीक हें करतना म्हाका बाग मेवला नामणेचे अशी गावपी कलाकारां सांगाताक स्टेज तयार करपाक. जशे पडीं गोवाज नायटिंगेल लोना, मागीर आमचे हेमा सरदेसाय, सोनिया सिरसाट आसा, एस्तर नोरोना, अशीं जायतीं कलाकारां सांगाताक हांवें म्हजी कला सादर केल्या आनीक लोकांक आवडटा. जायते शोंक म्हाका वतात.
हांवें हे शो आयदर तियात्रान नाल्यार तुगे हें कंपेर करता आसतना हुंयचो तुका एक उगडास येता हुंयचो कितें जाल्लें तुका म्हणजे आजून मोतीन येता अरे ते हे शो अशें जाल्लें ओय पूण आजून पासून ताचो जबाब म्हाका मेळ्ळो ना. आतां पळया मरे आनी कोण लोक सांगता जाल्यार लेनोयाचो पयलोच तियात्र तो म्हजें जिवीत कोणाच्या हातांत हो जो लुसिफेराचो 2 वर्सां चलयलो तो आमी आनीक फाटल्यान आमी स्क्रीन घालतालेत हय सुसायड सीन आसली ती आहा लास्ट सीन एकदम बरी दिसता म्हूण जायतालो चलयतालो आनी आमकां पळोवंक मेळनासलो तो लागींतान हांवें म्हणलें म्हाका ही सीन पळोवंक जाय कालांगूट शो चलतालो आनीक ते लास्ट सिनीक म्हजें उलोवप आसलें देंवचाराचें आं भितरल्यानसान हांव मायकार उलयतालो आनी ताका हांव टॅम्प्ट कोत्ता जीव दिवपाक हय म्हाका उगडासच ना हांवें म्हजो बूक बॅगांत घातलो पॅक केलें आनी ही सीन पळोवपाक हांव फाटल्यान गेलो ऑडियन्साच्या फाटल्यान आनी थंयसर तें आख्खो गुंडोवन तें सिमिट्री आसा अशें गुंडोवन ताका मदींच्यान वचोंक मेळनासलें रस्त्यान वचोन फाटल्यान इगोर्जेच्या फुटल्यान येवन आमी पळयता म्हाका खबर पासून हांव एन्जॉय जाता लास्ट सीन काबार जालें म्हणटरी हांव गेलें म्हाका उगडास आयलो कितें तरी चुकलां लेनो हे पळयता म्हज्या तोंडाक अरे कितें जालां तांकां दिसलें म्हाका कोणें कितें म्हणलें काय कितें जालें हाका राग आयलो कितें जालें होगाच रावलो म्हज्या लागीं आन्सरूच ना म्हाकाय खबर ना ताणें तो रोल मुखार कसो येयलो तो हांव आपय नासतना ताणें वेचचें पडलें कितें कोणाकूच खबर ना हांवें तूं तियात्रिस्ट कंतुरिस्ट कंपेर पूण इतलीं वर्सां आतां पळय आमच्या स्क्रिनार पासून जायते आदले तियात्रिस्ट तेंचे फोटो नांवां बी सगळीं दिसपडटा पूण तुका पर्सनली 2-3 व्हडले आदले तियात्रिस्टांनी कोणें म्हणजे कोणें इन्स्पायर अशें केलें तुका पळय पाय तियात्रीस जो अगुस्तीन फेर्नांदीस आनीक लुकासीन रिबेरो हाणें हो मार्ग आमकां तयार करून दवरलेलो आयज पासून आमी ताचेर हय चलतात आनीक जायते जाण नवे तियात्रीस तांकां पळोवन माचेर आयल्यात आनी आपलें योगदान दिलां आदले तियात्रिस्तांनी केल्लो वावर आमी फुडें व्हरोंक जाय जावं एम बोयराचीं कांतारां म्हाका आवडटालीं त्या वेळार तो तियात्रांत आसल्यार आमी ल्हान तेन्ना आमी वेताले मागीर त्रियो किंग्स पॉलिटिकल सॉंग्स तांचे म्हाका आवडटालीं तियात्रा भायर तुका आनी कितें आवडटा पिक्चरां पळोवपाक सोप ऑपेराज पळोवपाक तूं रिहर्सलाक ना वा तियात्राक ना तेन्ना तूं घरा टायमपास कसो तो करता कांतारां बी बरयता रे कांतार बरयत न्ही हय बिजी आसता तो केन्ना एक टॉपीक आयलो जाल्यार कांतारां बरयता पूण हांव नोकरी कोत्ता टायमपासाक तियात्र पूण तुका अशें जायना की बाबा आपूण फुडाराक म्हणजे तियात्रान फूल टायम कोत्तलो या प्रोफेशनल तियात्रान वयतलो म्हाका कॉम्पिटिशनाचे तियात्र एकदम लायक जातात तांचो कॉन्सेप्ट वायज तांची एक्टींग वायज डिफरंट तें थंयसर वरायटी आसता तुका जावं इवन सॉंग्स सोलो दुओ दुयेत त्रियो क्वार्टेट हें सगळें थंयसर मेळटा त्या भायर कॉमेडी स्टोरी लागीं लिंक आसूंक जाय भायर ऑन द रोड कॉमेडी आसना थंयसर तर म्हाका ते तियात्र आवडटात तूं रिहर्सल कोत्ता काय कांतार बरयता केन्ना तुका कसले दुबाव बी येता हाव यू सॉल्व इट कितें आसल्यार डिफिकल्टी आसल्यार हांव कोणाकूय फोन मारून जाणा तांचे लागीं विचारता हय सांगतात सगळे आदार दिवंक उदार आसतात तरणाटे तियात्रिस्तांक तुजी मॅसेज कितें हाव वील यू एनकरेज देम नव्या तरणाट्यांक भुरग्यांक म्हजो एक संदेश जरी तर तुमकां दिसता तुमच्या आंगांत ती कला आसा म्हणून जाल्यार तुमी फुडें सरचें आयज जायत्यो सवलती आसात इवन आमचे तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा भुरग्यांचें चिल्ड्रन तियात्र कॉम्पिटिशन घडोवन हाडटात त्या भायर इंटर स्कूल इंटर कॉलेज मागीर कांतारांचें दायज म्हूण एक आमचें कॉम्पिटिशन आसता थंयसर भुरग्यां खातीर दुओ दुयेत अशें गावपाची तुका संदी मेळटा आनी जायत्यो अश्यो आतां ऑपॉर्च्युनिटीज आसात इवन फॉर सिंगींग जायत्यो संस्था सिंगींग कॉम्पिटिशन करतात तुमकां गावपाची तर तुमच्या आंगांत कला आसा जाल्यार तुवें फुडें येवचें गावचें आदीं तितलें आसनासलें तें आनीक आवय बापायक म्हजें एक मागणें तुमच्या भुरग्यांक तर ही उमेद आसा जाल्यार तुमी तांकां आपलो पाठिंबो दिवपाक जाय फुडें काडात
आनीक घडटा जाल्यार सुरवात करता आसतना जरी तर तुमकां कॉम्पिटिशन तियात्राक संदी मेळ्ळी जाल्यार ती वगडाय नाकात, कारण थंयसर तुमकां जायतें शिकोंक मेवता आनी हे उद्देशी तुमी शिकोवन फुडाराक तें मागीर वेव्हारांत घालूंक जाता. मागीर तूं कमर्शियल स्टेजीर वच आनी खंयसर शिकलेलें भायर पडना तें जायतें थंयसर एक्स्ट्रा तुका शिकोंक मेळटा. अशें हो म्हजो पर्सनल एक्सपिरियन्स. आनी तुगे ऑल टायम फेवरेट तियात्रिस्ट डायरेक्टर थोड्यांची नांवां सांग. म्हाका उल्हास तारी हो कलाकार आवडटा. कसलोय रोल दी ताचेर अभ्यास करून त्या भुमिकेक कसो न्याय दिवचो ताका बेस बरी खबर आसा. जावं तो नॅगेटीव पॉजिटीव खंयचेय रोल तो करता. फिमेल म्हाका रोमाची एक्टींग खूब आवडटा. सिंगींग वायज पळोवंक गेलो जाल्यार आसा आमचे लॉरी ट्रावासो, रोजारियो दे बेनावली, तियात्र मळावेले नामनेचे कलाकार. फुडाराक तुजें कितें सॉंग्स कितें कितें आल्बम बी येवपा? सॉंग्स बरयलेले जायते आसात. हालींच हांवें मायचेर एक कांतार बरोवन तें युट्यूबार घातलां. म्हजी माय मोगान बोललेली बाय, मोग मेवता तुजे थाय, मोच्यान विसरोंक जावचो ना. म्हजें सूख सावळी दितलो रूख, हे तर कितलें दूख तुजे बीन रावोंक जायना. तुजे नीज आनी मोवाड काडी, सोदांच आसूं फेलीस देवाक कोत्ता प्रार्थना. सोवोस्काय कुटुंबाक समजिकाय, बेचबोरी कुशालकाय मायचे बोगोर मेवची ना. जायते जाण म्हणटात म्हणजे आयकतना रडपाक कशें येता, लागता टचिंग म्हण उतरां. आनीक आसात बरयलेलें जायतें. हांव फ्री टायम मेळटा आनी म्हज्या मनांत एक टॉपीक आयलो जाल्यार हांव कांतारां बरोवन दवरतां. कोणें बरोवंक लायलीं जाल्यार हांव बरोवन दितां. जायतीं जाणांन म्हजीं कांतारां इवन तियात्र कॉम्पिटिशनांत जावं आल्फी दे दिवा राच्या तियात्रांत मार्कुसाच्या गेल्ले फावटी कांतारांचें दायज तांचें कॉम्पिटिशन जाता तें कोरल कांताराक, म्हज्या कांताराक सिंगिंगाक प्रायज मेळलोलो. आनी हे फावटी ह्या जागरणाची रात ह्या तियात्रांत म्हजें कोरल, म्हजे लिरिक्स आहले, ताका सिंगिंगाक फर्स्ट प्लेस आनीक लिरिक्साक म्हाका तिसरो इनाम पावतालो. सो आमच्या घराको गेले तेगे कबड्डा आमी जायते अवॉर्ड्स बी दिसपडटा आमकां न्ही. अवॉर्ड न्हू ते बूक आहाय Book आहाय. पयलीं सांगूंक पडटा ते बूक आनी कितू पेज उरले तें सांग मरे आमकां. फोनाचेर आसता म्हजें सगळें आतां, सगळें टायपींग. दालगात कोंकणी अकॅडमीचें एक साहित्यीक स्पर्धा ते घडोवन हाडटात, जातूंत कांतारां रचपाच्यो 2 कॅटेगरीज आसतात. एक कोंकणी भाशेचेर आदारीत आनीक दुसरी उक्ती, जंयसर विशयाचेर बंधन आसना. 2023 वर्साक म्हाका कोंकणी भाशेचेर आदारीत म्हज्या रचलेल्या गिताक म्हाका पयलो इनाम फावो जाल्लो. आनीक ते उपरांत 2024 वर्साक म्हाका ओपन कॅटेगरी हातूंतूय म्हज्या गिताक पयलो इनाम फावो जाल्लो. 15 वर्सां फाटीं ही जी उमेद तुजे काळजांत येयली ती सारकी तुवें सारकी दाखयली दिसता म्हाका न्हू. कित्याक नॉर्मली कितें आसता, थोडे म्हणजे यंग चायल्ड आर्टिस्ट म्हणून वयर चडटा आनी म्हणजे ते इवॉल्व जाता. पूण तुका दिसता, म्हाका दिसता सडनली आफ्टर इन युअर लेट कितें 25-30 हय दिसता लेट वोकेशन. लेट वोकेशन हय. म्हज्या डॅडीक सदांच उमेद आसली आनी तो म्हज्या लागीं जायते फावट विचारतालो, तुका तियात्रीस्ट जावपाची खुशी आसा जाल्यार आपणाक सांग, कारण ताचे ते फ्रेंड सदांच बाराबर आसपी ते कोणाचें उतर घालूंक जाता आनी ही संदी आमकां मेळटली. नाका. आनी मागीर आमी कंपेरींग स्टार्ट केलें न्हू, तेन्ना हांव कंपेरींगूच करतालो. म्हज्या आंगांत आसलेलो तो एक्टर म्हाका दिसता लेनोयाक दिसलो. ते उपरांत जायते तेंपान आमी दायची फातोर्डा पी.ओ. आग्नेलो फेर्नांदीसान एक तियात्र बरयलो. म्हाका फोन केलो तेणें, म्हज्या तियात्रांत एक ल्हानसो रोल आसा, तुका तो सारको सोंपतलो. हांवें म्हणलें ना रे. आनी म्हजो डॅडी तेन्ना भलायकेन बरो नासलो, म्हाका प्रॅक्टिसाक येवपा. हांव जाणा न्हू
कंपिटिशन तियात्र म्हणल्यार प्रॅक्टीस चड आसतलें जावचें ना. ओके म्हणूंक लागलो आनी फोन दवरलो. दुसऱ्या दिसाक परत ताणें म्हाका एक मॅसेज घातली आनी ती म्हज्या काळजाक लागली. तेन्ना हांवें म्हज्या भयणी लागीं भावा लागीं डिस्कस करून घरा गोंयचे प्रॉब्लमाक लागून मागीर हांवें ताका उतर दिलें. आनी तो रोल ताच्या तियात्राचें नांव चिंत. प्रॅक्टीस कोत्ता मिनिस्टराचो रोल आनी मेजर रोल. 7 पडद्यांक चड सारकें. 4-5 दीस आसा म्हणल्यार हांणी एक पोस्टर तयार केलो. पोस्टराचेर फकत म्हजो आनी रुपेश जोगलेचो फोटो. अरे प्रेशर वाडलो, न्हिदूच ना. एक्सपेक्टेशन आसा ते भाशेन जावपाक जाय आनी रोल जालोलो बरो. जशें हांवें सांगलां म्हजो डॅडी आदी तियात्रीस आनी तो सोशल वर्कांतूय आसलो. 5 सरपंच कसो गांवच्या लोकांची सेवा केल्या. म्हाका पॉलिटिक्सांत येवपाक मेळचें ना आनी येवपाकूय नाका कारण हांव गव्हर्मेंट सर्वंट. पूण तियात्रांत सरपंचाची आनी मंत्र्याची भुमिका करून हांवें म्हजी उमेद भागयली. अवीत आनी कितें तुज्या मनान येता सांगपाक? कोंकणी मोग्यांक म्हजो उलो कोंकणी भास तुमी सांबाळून दवरतलीं जाल्यार तियात्र सांबाळप गरजेचें. तियात्राक येवन तियात्र फोडोवप, भुरग्यांची उमेद वाडोवप हें तुमच्या हातांत आसा. तियात्रीस्ट डायरेक्टर जायते तियात्र बरयतलेत पूण थंयसर प्रेक्षक ना जाल्यार हें उमत्या कळशाक उदक. देखून दर एका नीज गोंयकारांक म्हजो उलो कोंकणी मोग्यांनी फुडें सरचें. ही कोंकणी भास तुमी जिवी दवरूंक तियात्र जिवे दवरचें पडटलें. तुका चड आनी चड देव बरें करूं. सगळे इश्टांक सांगता आमचे वांगडा आसलेलो अवीत पीर द मिनेजीस आनी हो प्रोग्राम जावन आसलेलो तियात्राची नखेत्रां. म्हाजें नांव जावन आसा साव्यो आनी म्हाजे वांगडा बॅम्बिनो. हय, तर आनीक पावटी हांवें तुका देव बरें करूं आमच्या स्टुडियोन येयलो म्हणून. आनी सगल्यांक आमकां आमचे पळयलारांक तुमकां हो शो आवडटा जाल्यार युट्यूबार वचून तुमी तुमचे मेसेज घालपाक जाता. सो लायक वी से टील वी मीट अगेन. Yeah, till we meet again. Savio the Panchi and Bambino the Kamurli. साव्यो बाब आनी बंबिनो तुमकांय म्हजे काळजाचे कलायकतान दिनवास. ही संदी तुमी आमकां दिली म्हजे असल्या कलाकारांक म्हजी वळख करून दुसऱ्यांक दिवपाक आनी दुसऱ्यांनी पळोवन म्हाका दिसता आनिकूय नव्या कलाकार आनी तयार जावचे आनी एक कोंकणी माचयेक तुमी सेवा करची. एक कोंकणी माचयेची. देव बरें करूं.